Page 99, G6. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. ह्या मिसा बलिदानान आतां आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमचे सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणींनो, ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेता तेन्ना पयले सुवातेर आमी पाप सायबाचे इंतेंसावा पासत मागुया. तशेंच आमच्या मनान आमच्या काळजान सगळ्यो ज्यो इंतेंसावा जावन आसात, जे पासत हे मीस भेटूंक आमी हांगा आयल्या, ते आमी देवाच्या हातीन दवरून भावार्थान विश्वासान तो दाखयता ती वाट चलोवंक ताची कृपा आनी आशिर्वाद आमी मागुया. आयज इग्रोज भाग्यवंत आम्ब्रोस बिशप आनी दोतोर इगर्जेचो ताची परब म्हूण समोर रमता. मिलान ह्या सुवातेर डायसिसचो तो बिशप जावन आसलो. एके भाशेन सिंप्लिसिटी म्हूण तितून तो वावुरतालो. चडशे ताका व्हडपण नाका आसले, पूण देवान दिल्ली जी जाणवाय, तो आपले इगर्जेची जी शिक्षण आसलें तें सगळें कितें बरे भाशेन मनशांक भावार्थान विश्वासान तो तांकां देवा सरशी हाडटालो. आनी त्या वेळार जी हेरसीज जावन आसली ते पासत तें बरेच कश्ट आनी आपले जिवितान सोंसले. ते वरवीं सदांच इग्रोज माते सरशी लोकांक जेजू क्रिस्ताची जी शिकवण जावन आसली तें सदांच ती दाखयली. आनी तेचे वरवीं भाग्यवंत अगस्तीन पूण तेचे वाटेर चलूंक म्हूण फुडें म्हूण सरलो. आनी त्याच भाशेन तोय मागीर आपलें जिवीत बदलून सांत म्हूण जाला. आमच्या जिवितान जेजू आमकां सदांच वाट दाखयता आनी तेच आयचे वाचपा वरवीं आमकां दिश्टी म्हूण पडटलें. भावार्थ विश्वासान जेन्ना आमी देवाचेर पातयेवन म्हूण रावता, आमकां सदांच ते पवित्र वाटेन चलूंक आमकां आदार मेवता. पूण बरेच फावट आमच्या मनांतल्या चिंतनांक लागून आमी पातकांनी म्हूण उरता. तर आतां आमच्या पातकांचो उगडास करून आमी सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच आकार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आपल्या सोरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमचे मागणे तुजे मुखार चडून तुजो एकलोच पूत मनीस जालो. हो हरतो गूट समोरमच्याक नितळ निर्मळ काळजान तुजी भक्ती करूंक आमकां पावोशें कर. हें आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता वरवीं. तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रभादेशाच्या पुस्तका वेलें वाचप. ओरोवणे आनी सुकलोली जमीन खुशाल जावन पाट जमीन सुंतोसूं आनी फुलोवंक
कमळा भाशेन तिका फुलां ती संतोश भरीत जावं आनी आनंदान बरोवन गितां गावं तिका दिल्ल्या लेबानाची मोहिमा कर्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप सर्वेस्पराची मोहिमा ती पळयतली देवाचो प्रताप ती देखतली तोकलोले हात घोट करात तीर करात कोटकोटली दोंपरां भिवखुऱ्या काळजांक म्हणात धीर घेयात भिवू नाकात हो पळय तुमचो देव येता सूत घेवंक तो येता देवाचें फारीकपण पावता तुमकां सोडोवंक तो येता तेन्ना कुड्ड्यांचे दोळे उगडटले बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले तेन्ना मेरवा भाशेन तोंटे उठ्ठले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोशान गायतल्यो कित्याक ओरोण्यांत उदक व्हांवता कोरपल्ल्या गांवांतल्यान जोरी फुट्टात सुकी कोड्डी जमीन एक थोळें जाता ताणेलोले बुयच्यो जाता उदकाचो जोरी जंय कोळ्यांचो दोळ आसली थंय उपसतली बेतो आनी लोवे तांतल्यान बोश्टावंक नासलोलो एक राजमारक वेतलो ताका पवित्र वाट म्हूण पाचारतली मेल्ली मनशां त्या रस्त्या वेल्यान वेचिनात आनी वाट नकलोलो आशिल्ले पर्यान त्या रस्त्यार वाट चुकची नात थंय शिव आसचे नात रानोटूय जानवरां तेवटेन फिरची नात पूण फकत सोडवण मेल्लोली त्या रस्त्यार चलतली कित्याक सर्वेस्परान सोडयल्यान तीच परत येतली संतोशाचें उल्हास सोडून ती सियोनांत येतली तांच्या मुखामोळार सदांच कुशाळकाय रसरसतली संतोश आनी कुशाळकाय ती भोगतली दूख आनी रुदोण नाच जातली देवाचे उतोरे देवाचे वडपकार आमचो जबाब जातलो आमचो देव येवचो जालो आमकां सोडोवंक येतलो म्हणया आमचो देव येवचो जालो आमकां सोडोवंक येतलो सर्वेस्पर सांगता तेंचीत दिवन आयकोता खरेंच शांतीची खबर देव सांगता ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देशांत वचतली जबाब आमचो देव येवचो जालो आमकां सोडोवंक येतलो मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात विश्वासीपण भुमींतल्यान उपसतले आनी स्वर्गार थावन आमचे देंवतलो नितीचो उजवाड जबाब आमचो देव येवचो जालो आमकां सोडोवंक येतलो सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ नीत चलोवन येतली ताचे मुखार ताचे पावलां आनी पावलां घालून येतली शांती जबाब आमचो देव येवचो जालो आमकां सोडोवंक येतलो उद्गाराक उबे रावया ओ पळय येता राजा मनशाकुलाचो दोणी आमच्या गुलामपणाचें झूम तो काडून उडयतलो सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सौम्या जेजू बसून शिकवण दितालो आनी गालिलियाच्या आनी जुदेवाच्या गांवांतली
आनी जेरुसलेमांतली फारिसेव आनी धर्मशास्त्री येवन थंय बसले. आनी पिडेस्तांक बरी करूंक सर्वेस्पराची शक्ती ताचे सवे आसली. तेन्ना कांय दादले आर जाल्ले एका मनशाक आंथरुणान घालून घेवन आयले आनी ताका भितर हाडूंक ताच्या फुड्यान दवरूंक सोदताले. पूण लोकांक लागून खंयचे वाटेन ताका भितर हाडूंक मेळना आसले देखून ते पाटोसाचेर चडले आनी नळे काडून आंथरुणा सयत ताका मदें जेजू मुखार देंवयलो. तांचो भावार्थ पळोवन ताणें म्हणलें, मनशा, तुजी पातकां तुका भोगसोली. आनी धर्मशास्त्री आनी फारिसेव आपल्या मनान म्हणूंक लागले, देव निंदा उलोवपी हो कोण? देवाक मात सोडून कोणाच्यान पातकां भोगसूंक जाता? तांचें चिंतप जाणा जावन जेजून परतिपाळ केलो, तुमच्या मनान तुमी तशें कित्याक चिंततात? तुजी पातकां तुका भोगशिली, वो उठ आनी चल, आतले खंयचें म्हणूंक अदीक सोंपें. पूण मनशाच्या पुताक संवसारान पातकां भोगसूंक पदवी आसा म्हूण तुमकां रुजू जावचे खातीर ताणें आरकाराक म्हणलें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ, तुजें आंथरूण घे आनी तुज्या घरा वच. आनी रोखडोच सगळ्या हुजीर उठून आपूण न्हिदलोलो तें आंथरूण घेवन तो देवाची स्तुती करीत आपल्या घरा गेलो. आनी सगळीं एकदम थतकली आनी देवाक वाखाणटाली आनी भिरांतीन भरून म्हणटाली, विचित्र वस्तू आयज आमी देखल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या म्हज्या भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांचेर जेन्ना आमी नियाळ करता, इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचपान सर्वेस्पोर देव आमा सोमेस्ता पासत एक पवित्र वाट म्हूण तयार केला. त्या पवित्र वाटेर कोणाच्यान चलूंक जाता, कोणाच्यान म्हूण वचोंक जाता. जी मनशां जेजू क्रिस्ताचेर आनी सर्वेस्पोर देवान दिल्ली आज्ञांचेर भावार्थ आनी विश्वास दवरता आनी आपले जिवीत बदलूंक सोदतात, त्या सगळ्या मनशांक ते पवित्र वाटेन वचोंक म्हूण जाता. पूण जर तर आमी आमच्या मनान ज्यो चिंतना येतात, फिलिंग्स येतात, आमचें चिंतप जे भाशेन एके भाशेन संवसारी वस्तूंचेर म्हूण आसता, तर आमच्यान त्या वाटेन वचूंक जायना. कित्याक सर्वेस्पोर देव सदांच आमकां नितळ निर्मळ काळजांनी रावूंक म्हूण आपयता. पूण जर आमी केन्नाच मागण्याक म्हूण रावता, मागणें करता, पूण मागणें करता ते उतरांचेर आमी भावार्थ आनी विश्वास दवरिना जाल्यार आमच्यान पातकान पडोंक जाता. आनी ते पासत आमी सदांच आमच्या जिविताचेर नियाळ म्हूण करूंक जाय. जे भाशेन हे आरकाराक भावार्थ विश्वास जेजूचेर दवरून ती मनशां जेजू मुखार ताका हाडटा आनी त्याच भावार्थाक पळोवन जेजू ताका सोडवण म्हूण दिता. आनी एके भाशेन जे फारिसेव आनी विज्ञान जे थंय आसले ते चिंतूंक म्हूण लागतात, देवाच्यान सोडून कोणाच्यान पातोक भोगसूंक म्हूण जाता. जेजू जावन आसलो देव आनी त्या पासत तो आमचे मदें आसा. आनी तीच उगडास आयच्या पयले वाचपान आमकां मेळटा. सर्वेस्पोर देव सदांच मोगाक लागून आमच्या वांगडा तो वावुरता आनी सदांच आमकां आपली भुरगीं मानून घेवन आपलें जिवीत बदलून परतून हाडूंक तो आमचे मुखार आपले कृपेन आमकां भरता. पूण तरी पूण म्हज्या भाव भयणीनो, संवसारी वस्तून आनी ह्या दिसांनी जाल्ले हे कोरोना वायरसाक लागून आमकां केन्ना केन्ना आमचो भावार्थ उणो म्हूण जाता आनी आमी वाट चुकता. तर परतून ह्या वाटेर येवन मागणें करून देवाची कृपा आनी आशिर्वाद ह्या मिसा बलिदानान आमी मागुया. मागणी. सर पदवीदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाला कश्टावलेले पासत तुका आमी प्रार्थनान उबारता. ती कणवाळायन आयकून घे. ही विचित्र सुरू जाल्ली पिडेस्ताक निरंतरकायेन येवंक आनी हे पिडेक लागून धगधगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार आमी मागता. आमी तुजे सरशी येवन हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक
एक गुणाधिक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकीक अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. Amen. Page 29, C3. आमची सगळी गोपे चिंतना, आमची सगळी गोती दुःख, आमचे आवडे, आमची काळजां, हे तुकाच भेटयता दुनिया. तुजे भेटेक पडले सगळे, जावूंक आमी उंड्याचे कुडके, तशेंच जावूंक सोऱ्याचे तेंबे, हेच कोटकोटीत आमचे आवडे. म्हज्या भावा भयणींनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्लेली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपोवन दिता. ती तूं दयेन मानून घे. ताचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारान आमी करूंक पावता. तशेंच ताचेच वरवीं सासणीक सोडवण जोडूंक आमी पावशे कर. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई, जेजू क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विले येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तेन्ना तुवें भासयलेली देणी तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी स्वर्गीचे सर दळबरा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, सोर आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. हून सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. हून सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरूंक सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर भोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचे हे रगत. पातकाचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वार उरतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो घोट परगोटया तुझ्या गोसानी पूर्ण जीवनपणा उरपी तुवें आमकां सोडून सौम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीम मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्लेल्या ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगोती मेल्लेल्या समेस्तांक तुजे पळजळीत मुखामळ पावूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अनक्वार मरे देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे आनी भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांक आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगतां, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वैदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सौम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी जी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयला ती आमी सगळीं सुभागी. सौम्या, तूं म्हजे भितर येवंक म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तून परूस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तयारी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां.
म्हज्या काळजांतून आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कडसरून म्हाका कधीच दिवं नाका. आमेन. आमेन. Page 49, D4. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलें आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारान अथीर वस्तू मदीं आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदांच थकतल्यांक देण्याक लबूंक आमकां तूं शिकय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगळ्यांक मेळून म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी. Amen. मातशी बसात. फादर जॉन एंड फादर जस्टिन हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हे मीस ताणें भेटयलेलें आसा आनी गायन केल्लें आसा, वाचप केल्लें आसा. तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या टिमीक हांगसर
ही मिडियाक आनी आमच्या ब्रदरीक तो हांगसर वावुरता खूब सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा मिसां फाल्यां फेस्त सायबीणमायचें तो दोनूच दवरलेले आसा म्हाका थोडो लोक म्हणटालो फादर दुसरे कडेन आमकां सुबेज येवंक जायना थोडेच नेमकीच म्हणून सुबेज लोक आसत तर मागीर जाल्यार आनी एक मीस घेवंक जाता पूण ही 2 मिसां आमची आसतली 7 आनी 8 थोडो लोक म्हणना हितून तांची नांवां दितात बाकीचीं म्हणना हितून तशींच येतात सगळ्या जाणांक जागो आसा हांगसर म्हणटच आमकां तितली म्हणना हें करपाची गरज ना आयतारा दीस आमी 4 मिसां दवरलेलीं आसा सकाळचींच 7, 8, 9, 15, 10, 15 10, 15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातलें सांगेची मिसां ह्या दिसांनी ना पूण तुमच्यान लायव्ह पळोवंक जाता लायव्ह कितल्यांक 7 सांगेच्या तर इंग्लीश भाशेन 7 तुमच्यान यूट्यूबाचेर ऑफिशियल बसिलिका ऑफ बॉर्न जीजस गोवा त्या चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक जाता तर तुमकां इतली सुचना दिवन सगळ्या जाणांक परतून देव बरें करूं म्हणटा आनी उबी रावन आतां आशिर्वाद घेयात सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून या जेजूचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार पेज 99 G5